MLA Rudolfo Fernandez has questioned that certain people are attempting to provoke residents of Santa Cruz amid ongoing concerns regarding the Bonville and Toyal Lake issue. He urged the community to remain calm and not fall prey to instigation. बोंडवाल देखीक लागून आमचे गांवचे न्हू बरेंतले बरे आमचे वावरपी आदिस्तान वावरपी कळ्ळें न्हू ते आमगेर येयले म्हाका आपोवपाक कळ्ळें आनी मिटींग आसली तेंची हांवेंय अटेंड केली आनी बऱ्यांतल्या बरें डिमांड घातलेले आहा जेन्युइन डिमांड तेंचे आनी त्या डिमांड व्हरून काल तेंकां आयले हांवें आनीक आमी सीएमाक मेळले काल वचून आनी सीएमान तेंच्या थिंगा फोन मारलो कळ्ळें न्हू ताका इंस्ट्रक्शन दिले तेज्या मनशाक की फॉलो अप कर आनी पास कर म्हणून तेंची होय तेणें सांगला आपूण करतलो म्हणला ते जेन्युइन कॉज तेंचे कळ्ळें न्हू ते तो करतलो. आणि तोयार लेखाचे काय कितें पळयता आयज सीएमान सांची मिटींग आपयली तेंच्यांनी म्हटलां की आयज ते येवचे ना म्हणून कितें जाला न्हू पळय तो इलेक्शन कितें जाला ते आतां भायल्या भायर सीएमाक मेळलेले आनी म्हाकाय खबर ना कितें उलोवप जाला कळ्ळें न्हू आनी सीएम तेंचे बरें सारकें ते करतलो कित्याक तेमी ते मेसपाक केला न्हू ते आतां पळय वेटलँडाचे मागीर आमचे नायो मागीर दुसरे इकोलॉजी ते सगळे पळय ते इंजिनियराक गव्हर्मेंट सायडीच्यान प्लस तेंचे सायडीच्यान सीएमान सांगला तेंचे सायडीचे मनीस हाड म्हणून कित्याक ट्रान्सपरन्सी जावची तुम्ही ते म्हाका काय खबर ना कित्याक तेमी ते भायल्या भायर गेल्ले आहा त्या दीस तुम्ही मिटींगेक नासले त्या दीस मिटींग आपयली तेन्ना सीएमाक बंगल्याचेर ना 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 मात सीएमान सांगला तुम्ही सगळे मिटींगेक तुम्ही आसले म्हणून एमएलएज बीन सगळे ना तेंची मिटींग जाली तेन्ना हांव ना हां तेन्ना हांव ना आयज जे सोंग आपयल्या विलेजरांनी तुमकां दिसना की वचून सेवाक मेळचें जेन्ना आपयल्ले फर्स्ट टायम जेन्ना म्हाका न्ही सांगलें तुका सांगपाक म्हाका कांयच खबर ना तेणी कितें उलोवप जालां तेंच्या वाचून कांयच न्हू तेंचे सायडीचेर कितें जालां ते कॉन्स्टिट्युएन्सीचो इशू आतां हांव आयज येयलो एका मेळपाक आमच्या दिगंबराक मेळपाक कित्याक आमच्या एवढा कामां पेंडींग उरलेली आहा तसो आमचो डब्ल्यूआयटी मिनिस्टर जे आमचो ऑनरेबल आमचो सुभाष शिरोडकर तेकाय मेळलो आमचे थिंगासर तेणें थोडे टेंडर बाजान तेणें इनोवेशन केल्ले ते आतां काम मातशें फास्ट जावंक जाय म्हणून हांव तेका पळयलो बोंडवल लेक डब्ल्यूआयटीकूय लागता तेकाय सांगलां आनी तें फूल कॉपरेशन आहा तेंकां पळय हे गव्हर्मेंटाक न्हू म्हणजे तोय कितें जालें नाका तेंकां वयल्यान तोय सांबाळपाचें आनी कितलीच तोय बांदता गोंयांत कळ्ळें न्हू आमचें वाडोवपाक सो सध्या आमी पळयलें जाल्यार तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोन लेखाचे इशू जाले एक बोंदवल एक हे आमचे तोयार लेक तुमकां दिसता की खंय तरी पॉलिटिक्स जाता आनी तुमकां खंय तरी पळय तुका खबर आहा कळ्ळें न्हू हांव सांगच्या पयलीं लोकांक पयलींच खबर आहा तयार जाता जाता बोंदवल फुडें कित्याक न्हू एक मनीस मातसो कितें करता लोकांक भडकयता कळ्ळें न्हू आमचे लोक न्हू आमची ती बायलां जावं तेंचे लोक न्हू ते बरे मनीस ते अशें केन्ना हें करपी मागीर ते आसा थोडे दुसरे एंगलान भडकयता बरे कॉज आहा तेका हांव सदांच आहा बरे कॉजाक कोण भडकयता थँक्यू कोण भडकयता ते मागीर तुमकां कंप्लेन